मोगान बाबा भयणांदो माय लविंग ब्रदर्स एंड सिस्टर्स सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं सकाळचें पळयता पळय तांकां देव बरी सांज दिवं सांजचें पळयता पळय तांकां आनी देव बरी रात दिवं रातचें पळयता पळय तांकां आयज हांव हे भांगरच्या गांवांत येयलां आनी हो म्हाजो चेडवाचो गांव बाणावले चेडवाक हांवें काजार करून दिलो ह्या गांवांत बट ताका कांय दिवना देणें दोर आनी सिंपल काजार केला हांवें बट ते भशेन केला म्हाका म्हाका न्हू चेडूं आपुणूच जाला आपणाची तितून जाला चेडूं काजार आनी हिंगा कित्याक येयना चड करून हिंगा ह्या गांवांत जायतीं फ्रेंडां आहाय चड फ्रेंडां आहाय खंयच्याय टायमार थिंगा वचून मातशें जेवंक जाता च्या पिवंक जाता एनी टायम करूंक जाता कितेंय ओके म्हणजे लायक तेजी घरां म्हाका त्या रोखडी आहा तेंची सगळ्यांची मोग आहा म्हाका हय हिंगा चड करून कित्याक येयला आयज तेन्ना बील करून गेलो तेन्ना ते म्हणूंक लागलें म्हाका कोण फस्ट टायम लॅटर तेन्ना म्हाका कडेन पयशे दिले लाखाचे पासून लाखांनी दिले म्हाका पयशे आनी हांवें म्हाका दिवंक ना म्हणलें तुवें तूं वयताना तूं रीण काडून गेल्लें आनी आज तुवें हांवें फारीक केलें म्हणलें तूं म्हाका पयशे खंय दिवंक पडले चल तेका झिरिना सगळें हांवें फारीक केली ती चल पर्टिक्युलर सांगतलें आसली मागीर मागीर तेजी सगळी हांवें ती उकूय जाली आनी म्हाका सायबीन हातीन धरून गेले सायबीन हातीन घे म्हणलें म्हणजे हातीन गेलो म्हाका म्हाका दिवन आमी सांगूंक लागली आनी बरें ओके म्हाजो देर उबो सरलो म्हाजो देर आसलो न्हू देर म्हाजो घोव उबो सरलो आनी म्हणलो आपूण दांडो म्हाका म्हटलो म्हणूंक लागलो देर काळाक वयता वयता म्हणलें ते पयशे तुमी हायर म्हणूंक लागली सायबीन माती पयशे गरज आसना म्हणूंक लागली सायबीन म्हणल्यार कितें हिंगा आहा सायबीन तुमी वचूंक नाका सायबीन काजार आसूंक जाय आमच्या मागीर सायबीन आमची काजार आसूंक जाय मागीर इतल्या कामाचेर पर्सन हॅरेस केलें केलें म्हाजेर की हांव तेका हॅरेस करता म्हणून हांव तेका हॅरेस करता आनी हांव तेजो जीव खाता म्हणून आनी आपणाक रिस्पॉन्सिबिलिटी जाली तेका कितें जाल्यार हूंय हांव रिस्पॉन्सिबिलिटी हूंय बायको मरण आनी जिवीत देवाच्या हातीन ना म्हाज्या हातीन ना काय बऱ्यो करून केन्ना बरें मेवतलें फोटूंक नागोवन ग्रेस्ताय भुरग्याक करून दवरनाका रात्रां भुरग्याक करून दवरनाका फोटी ग्रेस्ताय करून तूं म्हाका सांगतालें बापाचें प्लॉट विकता थिंगा सायडीक तूं हें मिस्टेक आहा म्हूण तें प्लॉट विकतना म्हाजें बस सुट्टा म्हणटालें मुगो तितलीं वर्सां आनी आतां म्हणटा हांव हॅरेस करता म्हणटा कांय न्ही सो सायबीन माय हिंगा आहा कळ्ळें न्हू आनी मागीर ती सगळी तूं जाणा हातीन घेवपाची गरज आसा सायबीन माय आनी मागीर पिसीन म्हाका हांव नको 2022 मे आसून हांव डेस्परेट जाल्लें सारकें हांव कांय म्हणून तेका हांव की रावलें हांव कितें म्हणून आनी म्हाका कांयच म्हणून सारकें एके टायमार जीव दिवंक जाल्लो म्हाका सारको असो जीव दिवन मोग जाल्लें म्हाका इतलें जाल्लें म्हाका तेन्ना हांव नको म्हणजे कितें जालें पळय तें पूण हांव मागीर आनी कांय म्हणूंक ना हांव की घरा येयलें रडलें बिडलें कितें करूं कांयच म्हणना भुरग्यांक सांगलें म्हाज्या चेडवाक म्हाका तापोवंक लागलो तुका सांगलें मामा म्हूण बट वेन टायम कम्स कलर बी शो म्हूण कलर दाखयता आमी सगळें म्हूण पूण हांव ना रे बाबा फुटोवपाक ना म्हाका तें तशें करपाक ना आनी कोणी करी पूण तें करपाक ना म्हणटालें हांव पूण तेणें म्हाका फटयलें सारकें कळ्ळें न्हू सारकें कोण आसलाक जालें तें कोण आसलाक आनी सामकें म्हाका घालता हडको हांव मोरपाचें सारकें मोरोन सामकें हांव नको खंय सांगपाक जालें देवाक आर्गां दिता जेजू गांव आनी हे दिसा पासून हांव पातकी जेजू हांव बरें पातकी इतलें पातकां गेलें हेका लागून लागून तें कोण म्हाजी भयण सोयरे म्हाजे कजन म्हाजी बिश्टी उडोवंक येयले कोणें स्किल्सां बरोवपाक येयले कोणें इतली उडोवंक आमची आनी उडोवंकूच ना आनी सगळें म्हाजें भांगर नासतना म्हाजें घर दिलें हांवें ही कसली बायल म्हूण हांव नका सायडीन माय आमच्या घरांत आनी म्हाजो घोव झगडना म्हण झगडटा म्हाका कडेन पूण तितलो तो जाणा ही बायल कसली ती आपणाची पूण हांव तें केन्नाय म्हणटा रे वायफ हो पीस न्हू एकूच देवान केला म्हूण शेजारचो एक पीस केला म्हूण देवानो पूण तो बाबा गिरो जाता कितें म्हणून सेकंड थींग ही साडी हांवें चेडाच्या हॉलान घातलेली चेडान म्हाज्या चेड्यान काडलें म्हाका 2 साडी काल चेड्यान म्हाज्या तेका मामा तूं काडें घायनाका मामा प्लीज म्हणूंक लागली रोसा भितर काडें घातला बरें दिसता म्हणूंक लागली काजलाक 4 दीस जाल्ले म्हाज्या काजला चेडाच्या रोसाच्या आदले दिसा तेणें वचून साडी वाडले 2 म्हाका ती सर्वीस वचून साडी वाडले 2 एक हांवें ती बारकेर हाडली आसून हांव ती हाडली ती हांव रेस्ताराक न्हेसलेलें बारकेर हाडल्या पळय ती आनी ही हांव हॉलान न्हेसलेलें हॉलान आनी ते थिंगा बार्डर आमची हिंदू हाय तेणें म्हाका रोखडेंच नांव शिंवन दिलें म्हण रोखडेंच 2 दिसां भितर आनी आपणें हाडून ना लुगोट बी घातलो तेणें शिंवन दिलो म्हाका 2 दिसां भितर शिंवन दिलो म्हाका आग्रवान ती साडी हांव रेस्ताराक न्हेसलेलें बारकेर न्हेसल्या पळय तें ही साडी हांव हॉलान न्हेसलें चेड्याच्या म्हाज्या काजराक म्हाज्या चेड्याच्या देवान भरपूर आशिर्वाद घालूं पूण हांव मागतां
म्हणटच हांव इतलें खरें सांगत तितले त्रासान पडलेलें 2021 पूण भुरग्यांनी म्हाका हॅपिनस दिला त्या भुरग्यांनी म्हाका मोग दिला आनी चेड्याचो लोक आमकां सुचोवप विसरपाक ना कित्याक चेड्याक हाता म्हणटाली मामा हें करता म्हण म्हणजे खावपाक लागून आपण हातां तापयताली म्हण आपूण खाता मा म्हण बट आयज म्हाका आयज दिताले आनी तेका देवान मागता सगळे भुरग्यांक आनी जावयांक बी म्हजी फॅमिलीकूय बीन आनी कितें म्हाका उणें करूं म्हाजें कितेंच म्हाका सुद्दां रावना ल्हानसून 50 इयर्स म्हाका सप्टेंबरान 27 सप्टेंबर ह्या वर्सा 50 इयर्स जाताय 50 इयर्स 50 इयर्सान खूब दूख काडटा आफ्टर 50 इयर्स हांव देंवला म्हूण हांव पयलेंच आर्गां दिता सुद्दां पावतलें म्हूण आनी भुरग्यांचे वचपाक केन्ना चलपाक ना काल सांगता सगळें करपाक म्हणजे भुरग्यांनी आदार केलो वर्स करपाक म्हाजें एक आदार आपूण जालें तें एक आदार म्हाका म्हज्या सगळ्यांक तेंका हांव थँक्यू म्हणटा सगळ्यांक लोकांक सामकें थँक्यू म्हणटा आनी एक खबर आसा सांगपाचें म्हळ्यार मेन म्हळ्यार कितें हांव मडगांव वयता वयता न्हू खंय भोंवता न्हू ती म्हणटाय म्हाका इल्मा कितें गो व्हडलें जालें लंडन जालें व्हडलें जाल्यार कितें गो तूं म्हणटाय आमी कित्याक गो म्हणटा कित्याक म्हणटा मागीर तेंकां गो ह्या चोळ्याचें काजार केलें आपण आमकां सांगोंक ना चोळ्या काजार केला म्हणून खरें बाय हांव कोणाक सांगोंक पावंक ना चोळ्या काजाराक सांगोंक म्हाका पावंकूच ना सायडीन म्हणटाय बाय म्हाका खूब चुकलें म्हाजी बरी बरी म्हणचे चुकलें सारकी म्हाका सारकें सांगनासतना चेड्याच्या सॉरी बाय तुमी सगल्यांक कांय ना जाता चेडे काजार आसता चेड्याच्या म्हाज्या बरें होरात ग्रँड करूया सारकें आमी ओके मोग आसा जेजू सोत वाट आनी जिवीत आनी जेजू बगर कोण बापा शिव वचना म्हणटच म्हाकाय जाल्लें जाय सोत कितें आहा तें ना जाल्लें जाय आदीं म्हणटालीं न्हू माय पाय कोत्ता बापान भुरगीं जाय म्हूण जावप ना म्हाका कितें आतां हें वचोन कितें आहा तूं माय पाय कोत्ता बापा भुरगीं जाय जावप न्हू आतां तूं मिस्टेक केल्यार तुवें दिवपाक जाय जावप माय पायचें न्हू ताका लागून लोकांक नागोवन तुज्या भुरग्यांक रात्रां करूं नाका तूं ओके तूं चल जावप त्या संवसारान देव तुका वतलो भुरगीं तुका व्हरपाक ना स्वर्गाक ह्या गांवांत ह्या बाणावलीच्या गांवांत हांवें पोस्ट करून काम करून गांव वावरून सारको त्याग करून म्हाज्या भुरग्यांक ल्हानांतली आनी व्हड केलें हांवें काम करून कोणाक फोटोंक ना नागोंक ना ह्या गांवांत ह्या बाणावलीच्या गांवांत म्हाजी व्हडली इतिहास आहा म्हाजी व्हडली हिस्ट्री आहा मग ती सगळी बरे भाशेन सुटावे करून सांगतले पूण आतां खरें म्हाका जायना कासार जाला चल बोय बाय मोग आसूं